दिसाच्या मायाने भरून काळजा आमचे तुझे कैर वारून तुका हसून तुका वरून गायताय काताळ्या वंदन तुका सोमिया वंदन तुका धनिया सृष्टीच्या रचणारा ये कृपे सागोरा बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या आसम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. बिलीव यू लिव, डाऊट यू आर आउट. सतमान तू जियेताय, दुबावताय तू दर्नीक शेवटाताय. सत मान कोणाक? सत मानता देवाक. सत मान कोणाक? सत मानता ताज्या कानिजा पुताक. सत मानता कोणाक? पवित्र आत्म्याक. देखून सत मानता त्रिएक आणि त्या सताच्या उतराक. आणि तू असा जिवीत भाव भयणीनो देखून तेच सुतार सत मानून आज फाटल्या 23 वर्सांत हांव जियेता. हांव जिवासाने तुमकां सवाय जाणांक हांव जिवासा म्हूण तुमच्या दोळ्यांक दिसल्या रे. हांव तुमकां सांगूंक सोदता हांव जिवासा न्ही, हांव जियेता. पूण तुमी सगळीं जीव आसात. तुमी सगळीं जीव आसात पण हांव जियेता. फरक कितें तुमी सोदून काडा. जीव सगळ्या मनशांच्या कुडींत आसा पूण जिवीत कोणे जेजू सत मानला तांचे थंय मात आसा. देखून जेजू म्हणटा न्ही हांव आयला तुमकां जीव दिवंक न्ही, जिवीत दिवंक. आज ती जिवीत जोडचें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार समजूंक आमकां आमी तयार करया. संवसार तसल्यान जिवीत दिवंक शकना. देखून जर तर तुजी न तर तुजी ती संवसाराचेर दवरून तूं जियेलाय तर ते जिवीत तुवें होगडायलाय तर आज देवा लागचें. तशेंच एकामेका लागचें भक्षण मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो तुजो कोणी हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच हांव मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हणजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची एकाकळूत करून सर आमची पातकां मुक्षण आमकां ससनाच्या जिविता पाव.
स्था बापाच्या एकाच पोता सोमिया देवा देवाचे शेळिये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मारून घे. इथल्या पवित्रत्या संगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थूया. भोवमोगळा बापा जशें तुजें तें तुजो पूत आनी पवित्र आत्मा त्रिएक जावन एकवटान तुमी आसा तशें तुमच्या एकवटान आमकां आसूंक आनी रावूंक आनी जियोंक आनी त्या वरवीं जशें तुवें आमकां जिवीत दिलां तें आमी जिवीत आपणावन आमच्या भावा भयण्या सवें वांटून घेवंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतले वचप अध्याय 30 आनी 4 वोळ 4 तावन 9 पर्यंत. मोइजेन पयलेंचे परीस फातराच्यो 2 फळयो कातरल्यो आनी सकाळीं फुडें उठोवन सर्वेस्परान फर्मायिल्ले प्रमाणे फातराच्यो 2 फळयो हातीन घेवन तो सिनाय पर्वताचेर चडलो. सर्वेस्पोर एका कुपांतल्यान सकला देंवून ताचे बगलेक रावलो आनी ताणें सर्वेस्पोर म्हणलें नांव परगटलें. सर्वेस्पोर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो, सर्वेस्पोर सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार देव, रागार जावंक सवकास मोगान आनी विश्वासान भरलोलो. 1000 पिळग्यां पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता, सुखी अपराध आनी पातकां बक्षिता, तरी तो शिक्षा लायनासतना रावना. बापायच्या पातकाक लागून भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक 3रे आनी 4थे पिळगे पर्यंत तो शिक्षा लायता. मोइजे तक्षण धरणीर सरपटलो आनी ताणें आराधन केलें. ताणें म्हळें, सर्वेस्परा हांव तुका मानवलां जाल्यार दया करून आमचे सांगाता ये. वय हो लोक दारूण काळजाचो, पूण आमच्यो सुखी आनी अपराध बक्षी आनी आमकां तुजे दायजी करून आमचो स्वीकार कर. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. सोमिया संसार तुवें रचलोय, एकाच उस्वासान मनशाक जीव दिलोय. अवघडी तुजी कृत्या, अवघडी तुजी उतरां, सारक्या मनशा जिविता मोलादी वस्त्रमतिया. अवघडी तुजी कृत्या, अवघडी तुजी उतरां, सारक्या मनशा जिविता मोलादी वस्त्रमतिया. सांब पावलान कोरिंदकारांक बरयिल्ल्या 2 पत्रांतलें वचप. अवस्वर 13 वळ 11-13. शेके भावा भयणीनो, हांव तुमकां विदाय म्हणटा. संपूर्णकाय जोडूंक वावुरा, म्हज्या उल्याक पाळो दिया, एका मनाचे जया, समाधान सोदा. तवळ मोगाचो आनी शांतीचो देव तुमचे सवें आसतलो. पवित्र उम्यान एकामेकां नमन करा. समेस्त भक्त तुमकां नमन धाडटात. सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग
आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. समेस्पर जालो नावड सोम्या सलोकानो अर्गांदिया देवा. समेस्पर जालो नावड सोम्या सलोकानो अर्गांदिया देवा. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुआं परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 3 ओळ 16 ते 18. John's Gospel chapter 3 verses 16 to 18. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक. ताका सत म्हणटल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक. बगार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुता संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बघा ताचे मारिपा संवसाराचे सोडवून जावच्याक. पुताक सत म्हणटल्याची नीत जायना. जेजूक सत म्हणटल्याची नीत जायना. पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. ह्या कारणा पासून ताची नीत जावन गेल्या. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जिवीत दिवच्या जिवंत जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो. काल हांगासर रेतीर जाली आनी दनपार आमी फाटीं गेले. हांव 3 वरार भावा जेरोमान म्हाका शारजांतून फोन केलो आनी इंटरनेट कॉल देखून जायतो वेळ तो म्हजे लागीं उलयलो. सरी सुमार 3 वर. पोर सोनवारा तो हांगासर आसलो सगळ्या लोकां सवें भावा भयण्या सवें. आनी सोमारा तो सांजेर फाटीं शारजा गेलो. आनी उलयता उलयतना तो म्हणालो, फादर जायतीं वर्सां हांव भायल्या गांवांत आसा, पूण हे फावटी हांव आयलो म्हजी रजा कशी काबार जाली म्हूण म्हाका कळना. पूण वर्ती दादोसकाय म्हाका बगता. हर एका शुक्रारा शनिवारा कळनासतना म्हज्या बायले सवें त्या गांय भुरग्यां सवें म्हाका थंयसर येवंक फावो जालें. न्ही फादर, हर एक वर्सा हांव येतलो आनी एअरपोर्टाक म्हजी बायल आनी भुरगीं म्हाका पावोवंक वेतालीं. म्हाका सोड न्हू तशेंच गोवन वेतालीं. हे फावटी ती म्हाका पावोवंक आयली. म्हजी भुरगीं गळगळ्यां रडटलीं. म्हज्या बायलेच्या दोळ्यांत ती दुकां आसली. हे पयले फावटी हांवें अणभव करचें फादर. हे फावटी ताका एअरपोर्टाक पावूंक गेली ताजी बायल आनी ताजी तेगाय भुरगीं, तांच्या दोळ्यांत दुकां आसलीं. तुमी सांगचें सगळें सत फादर. कितली दादोसकाय नेंगी. आमी जेजू थंय आयल्यार कितली दादोसकाय नेंगी, कसलो एकवट नेंगी, कसलो मोग नेंगी म्हणून त्या भावान काल उसारलेलीं उतरां जावन आसात. काल हांगासर कोण रितीरेक आयिल्लीं आमच्या भयणीचें प्रेमाचें काल हांगा लिसांव ह्या शिकोवन आसली. आनी शिकोवण्या वेळार त्या भयणीन एक ल्हानशी तिजे विशयान साक्ष दिली. तिच्या 18 वर्सांच्या प्रायर तिका एक दुश्ट आत्मो दोसूंक सुरू जाल्लो. तिका 18 वर्सां प्राय जाताना एक दुश्ट आत्मो, खोटो आत्मो ह्या सैतान तिच्या आंगार येतलो.
आनी 20 वर्सां तिका सतयले. 20 दीस न्ही, 20 वर्सां. पूण जेन्ना देवाचे उतार ऐकून जेजूस तिणें मोग करूंक सुरू केलो, त्याच भयणीन मागीर साक्ष दिली. फाटल्या 6-7 वर्सां जावन ती जेजूच्या मोगांत आसा. म्हजो जेजू कितलो मोग करता म्हणाली ती. आनी हांव जेजूचो कितलो मोग करता, हा सगळें म्हाका हाळू जालां. खंयचीच वायट सकत जावं दी, खंयचोच खाळोक जावं दी, म्हाका लागीं येवंक शकचो ना, कित्याक म्हज्या जेजून म्हाका आरोवन धरला, पोटलून धरला म्हणाली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ही दादोस काय हो संतोष, हे समाधान, ही शांती, वो एकवट, वो मोग तुमकां जाय तर हाच्या दुसऱ्या वचपांत कोरिंथांकां बरोवन सांत पौल कितें सांगता परत ऐका. कोरिंथांकां बरयल्लें दुसरें पत्र आवस्वर 13 आनी वळ 11-13. शेकी भावा भयणीनो, भावानो आनी भयणीनो, हांव तुमकां विदाई म्हणटा. हांव तुमकां विदाय म्हणटा. दोन म्हणसा देवाचे उतार दिवन जेजूची तुमकां बरी खबर दिवन हांव तुमचे सवय आसलो. पूण आज मोगाच्या भाव भयण्यानो सांत पौल सांगता कोरिंथांत आसलेल्या त्या कोरिंथांत आसलेल्या देवाच्या परजेक हांव तुमकां आज विदाय या आदेवस मागता. आनी संपून काय जोडूंक वावरा. संपून काय जोडूंक वावरा. कितें थोडे थोडे उश्टें खावन जिये नाकात, म्हळ्यार रत्मीक खाण, पौश्टीक खाण खाया, दोश करचें खाण खाया. तशें म्हणटाना म्हज्या आतां निमाण्या भयणीचो घोव म्हजो भाऊजी हांगा आसलो म्हणजे सांगाता 2 दीस काल रेतीरेक आसलो. मागीर 2 सांजेर गेलो. ताजे कडेन आमच्या कुटुंबांतली एकली बहीण म्हणाली खंय फाटल्या सुमार म्हयन्यांत हांव आमच्या इगोजेक वचोंक ना. म्हाका वचोंक मन जायना. हांगा शेनवारा येवन मिसाक आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतार आयकल्ल्या उपरांत म्हाका इगोजे वचोंकूच मन जायना. थंय गेल्यार कांय मेळना म्हणाली खंय. आतां तुमकां इगोजे वसा नाका म्हणचें न्ही हांवें. वसा, पूण मिसाक वसा, इगोजेक वसा. कांय दोपाळा संवसाराची नीत. पण ह्याच्या वांजलान तुमकां आयको मेळटलें कोण जेजूसत म्हणटा ताका नीत जावना देखून फायदो सोडूंक जेजूच्या पांयां ताळये. कांय दोपाळूंक खंय तरी वसा, पण फायदो सोडूंक, जिवीत सोडूंक, बरेपण सोडूंक, देवाचो आदार आशिर्वाद सोडूंक खंयसर तो मेळटा थंयसर येया. हेब्रावां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर 3:15 तावन मुखार. आज देवाचो ताळो तुम्ही ऐकशा. आज जर तर हांगा आसली भाव भयणी तुमी देवाचो ताळो, न्ही जेरीचो ताळो, न्ही जेरीचे उतार. आज जर तर हांगा आसली तुमी भाव भयणी देवाचो ताळो तुम्ही ऐकशा जाल्यार ताचेर उपरटलेल्या त्या काळार केल्ले बरी तुमची काळजां दारूण करिनाका. काळजां तुमची देवाच्या लोकांनी इस्रायल पर्यंत केल्ल्या बरी तुमची काळजां धरून करिनाकात म्हणटा देवाचे उतार. देवाचे उतार आयकतना भावा भयणीनो तुमची काळजां धरून करिनाकात. बदलाक अशें म्हणटना देवाचो ताळो आयकल्या उपरांती ताचेर उपराटलेली कोण देवाचो ताळो आयकल्या उपरांत, देवाचे उतार आयकल्या उपरांत तुम्ही देवाचेर उपराटल्यार कितें जाता म्हण तुमकां कळीत आसा. त्याच्या पयल्या वचपान सारकें आमकां समजता. निर्गमनाच्या बुकांत आवस्वर 34 आनी वळ 4-9 पर्यंत. मोइजेन पयलेंचे परीस फातराच्यो 2 फळयो कातरल्यो आनी सकाळी फुडें उठून सर्वेस्परान फरमायल्ल्या प्रमाणे देवान ताका सांगलेल्या प्रमाणे, देवान ताका फरमायलेल्या प्रमाणे तो 2 त्यो फळयो 10 दिसांच्यो त्यो 2 फळयो हातीन घेवन फातराच्यो 2 फळयो हाती घेवन तो सिनाय पर्वताचेर सोडलो. सिनाय पर्वताचेर सोडलो. देवाक भेटोवंक तो सोडलो.
ताज्या पहिले त्याच अवस्वरांत 34 अवस्वर ओळी 1 ते 4 ऐका. तू त्या पर्वतार येत असताना, तू देवा मुखार येत असताना त्या जाग्यार हेर कोणूच यार कितेंच येना जाव म्हणून देव मोइजेक फरमायता. ऐका. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, सर्वस्परा मोइजेक म्हळें, पयल्यांच्या फळयां परीस फत्राच्यो 2 फळयो वय खातर. पहिले त्यो 2 फळयो तो घेवन आयलो, सकला आयलो, पूण कितें जालो, लोक त्या भांगराच्या वस्त्राक देव म्हणून पातयेवन आराधन करता, राग आनी मारन उडयल्यो. देखून देव ताका परत्यान फरमायता, पयलींच्या बरीच 2 फळयो खातर आनी त्या फळयांचेर तुवें फोडून घाल्ल्या पयल्यांच्या फळयांचेर बरयली उतरां हांव बरयतलो. पहिले देवान दिल्ले त्या 10 दीस 2 फळयांचेर बरोवन आसले रागान मैजेन त्या लोकांक सोसूंक जायनासतना भांगराळ्या त्या वस्त्राक देव म्हणून ते पुजा करता आसतना देखून त्यो हान्य 2 फळयो कितें कांतयलां तें परत हांव या 2 फळयांचेर कांतयतलो. फाल्यां सकाळी फुडें आयतो जावन राव. सकाळी सिनाई पर्वत सोडून वयर ये. सकाळी सकाळी तू तयार जा. सर काही उतार आहे का. सकाळी सकाळी तू तयार जा आणि सिनाई पर्वतार येऊन तू आयतो जा. पर्वताच्या शिखराचेर येवन मुजे मुखार राव. मुजे मुखार राव. पर्वताच्या शिखराचेर येऊन मुजे मुखार राव. आणि तुझे बराबर हेर कोणीच येवचे नाही. ऐकायला आज भावा बहिणी हे सारकें जाणा जाय. तू तुझ्या सोम्याक भेटोवंक येताना, मेळोवंक येताना आनी हेजेतानी हेजे म्हणून न्ही, तू का खुशी आसा ये तू. देखून हांगा येवंक कोणाकच वत्ता येना. ह्या जाग्यार येवंक कोणाकच वत्ता येना. आयल्यार कितें मेळटा, कितें तुमकां कळटा म्हणल्या खातीर तुमकां सांगचें. हांगा येवंक कोणाकच वत्ता येना. पूण येतना देवाचे उतार मोइजे सांगता, कितें सांगता, तूं म्हाका मेळोवंक येताना तुजे बराबर तुजे सांगता कोणाकच तूं घेवन येनाका. आनी पर्वताचेर हेर कोणूच दिसचो न्हय. तुजे भागार तूं म्हाका मेळोवंक येता, हांव तुका मेळोवंक येता. देखून ह्या पर्वतार आनी कोणूच नर मनीस दिसचो न्हय. पर्वता मुखार बोकऱ्यांनी आनी गोरवांनी लेगून सरचे न्हय. मन जातीने सयत आसचे न्हय. म्हळ्यार सर्त कितें. कित्याक जेजू वरे विंगड सुवातेक येतालो, लोकांक सोडून हांगसर कितें म्हणटात राटावळी आवाज हें सगळें सोडून कित्याक वतालो. प्रशांत जाग्याक कित्याक वचून तो देवा आसोवें, आपल्या बापा आसोवें तो उलयतालो. आज हेच भाग आमकां तुमकां हांगा आसल्यांक आमकां फावो जाला. आज असली परिस्थिती हांगासर, परिसर हांगासर, असलो संदर्भ हांगासर, असलो वेळ तुमकां तयार करून दिला. तुमी संवसारच्या सर राठावळीतावन पयस आसून सोम्याच्या पांयां तळा ताका आयकूंक येजय म्हणून. मोइजे कितेंच फाव केले. तूं येताना कोणाक सापोन हाडणे नाका, तुका दोश्ट्यांक आपोवन हाडणे नाका. तुका हांगा देवाचें उतर आयकता कोणी कुट्टिता जाल्यार, चळवळटा जाल्यार, या भायर या म्हणटा जाल्यार, हे हांगा हें कर तें कर म्हणटा जाल्यार पळ्या निंगी. तुमकां हें कळीत ना भाव भयणीनो. हांव सूक्ष्म हांगा कोणाकच खंयच्याच रितीनी देवाचें उतर आयकूंचांक खंयच्याच रितीन कांय अडकळ जावं नजो. ह्या देवाचें उतर दितेल्यांक की तांणी कशें येवन दिजय मायकार सारकें आयकोवच्या बरी पयस जावन न्ही. ह्या मायक वयर तुजी तकली मायका पोंदा न्ही. ही कित्याक गे म्हळ्यार हें गरजेचें. सोरसपरसो ताळो तुवें आयकोवच्या खातीर. देखून देव सांगता मैजेक, तुवें मात तुजे बराबर कोणी येवचें न्ही. तरी आज तूं देवा लागीं उलोवंक सोदताय तर कालच ही बहीण, काल सुमार 3-4 फुडें आमी रेतीरेंच आसा. हांव वचून फोन ऑन करतना सकाळीं तो सांज मुसर कांय 20 मिस कॉलां. परच्या दिसा आमी खंय मागण्या गेल्ल्या ते दाळे 3 दीस जावन हांव तुमकां फोन करता, तुमी फोन कित्याक काडिनात गी म्हणाले. हाज्या पयलीं जायतीं फोनां केल्यां त्या इस्रायल तावन त्या बहिणीन तिच्या गरजां खातीर जायते फावटी मागलें. काल हांवें सांगायचें पडलें, तूं म्हाका कित्याक उलो मारताय, ताका कित्याक उलो मारिना गी म्हळें. तूं म्हाका कित्याक उलो मारताय, ताका कित्याक उलो मारिना. हांव ताजो हांव कालें तुजे मदें ताजे मदें हांव एजंट की तुजो म्हळें हांवें. तुमकां समजाचें भाव भयणीनो. हांव मागताना ताजे कडेन मागता तर तोच देव तुका तुजो मोकरीन हांगी तुका आज कितलो करता म्हूण कळटलें.
तूं ताजो मोग करताय तर, तूं खरेंच देवाचो मोग करताय तर, तूं ताजे उपादेश पाळताय तर, तूं ताजो ताळो आयकताय तर, तूं ताका विश्वासी रावता तर, तो तुजो कितलो मोग करता म्हणल्यार आज तुमकां समजतलें. तुझं मुखार ऐका. मोइजेन पयलेंचे परीस फातराच्यो 2 फळयो कातरल्यो. देखून देवान म्हणजे सांगलेल्या प्रमाणे तो 2 पत्रांच्यो फळयो कातरन वेता व्हरता. आणि सकाळी फुडें उठून सर्वेस्परान फरमायल्या प्रमाणे सकाळी पांत्यार मोरी मगदलेनी धांवली पांत्यार दिसूच वाटचे पयलेच मोइजे वेता सडता सिनाय पर्वतार आणि फातराच्यो 2 फळयो हाती घेवन तो सिनाय पर्वताचेर सडलो. भावा बहिणीनो देवाशी वचूंक देवाचे आयकूंक देवा कडेन उलोवंक वेळ काडगे. काल आमी पाटी येता काल पावस आयल्या रे हांगा 120 जणांसर मागण्याक आयली. येता म्हणाली पावस आयल्या रे लोक धांवन येता न्ही भिजल्यार येता न्ही. त्या दाळ हांवें सांगलें आसल्यांक पावस आयल्यार ऑफिसाक वचचें सोडटा ते, पावस येता म्हणून मार्केटीक वचचें सोडटा ते, पावस येता म्हणून कोणाच्या घरा काजार आसा कितें प्रोग्राम आसा फंक्शन आसा म्हणून वचचें सोडटा ते, पावस आसा म्हणून भायर गेल्ले आतां कोणे गोरवांक घाण भितर बांदूंक सोदता ते. तरी पावस येता म्हणल्यार न्हीब देवासशी येवंक आमी दिता जाल्यार थंय तें काम करूंक आमकां तें न्हीब जायना. हांगा देवासशी येवंक देवाचें आयकूंक आमकां न्हीब जाता जाल्यार देवाचो आदार तुका कसो मेळत. आनी तुमकां काल सत्राय दिवची तुमी भागी तुमी पावस आयल्यार हांगा आयल्यात आनी मुखार जाल्यार खंयच्या कश्टान जाल्यार देवासशी येवंक तुमकां वाट उक्ती जाता भियेनाकात. पूण तुमी कशी वरीस जाय न्हिबा दितेल्यांक तुमी सांगात जाय अशें सांगात जाय. वय तूं मागण्या घेवंक पावस येता तुका थंय वचूंक बँका वचूंक पयशे हाडूंक पावस येना गे. मागण्या घेवंक तुका पावस येता ते बाजार वचून चिकन हाडूंक तुका पावस येना गे. ह्या रिती तुवें उलयल्या मात तांकां समजता ना जाल्यार समजना. देखून मोइजे सकाळी देवाचो थाळो आयकल्या उपरांत देवान सांगलेल्या प्रमाणे फरमायलेल्या प्रमाणे वेता आनी तें कितें जाता आयका. सर्वेस्पर एका कुपांतल्यान सकला देंवोन ताचे बगलेक रावलो. भावा बहिणीनो तूं जेन्ना मौन करताय तूं जेन्ना एक मेट काडताय सर्वेस्पर 2 मेटां काडटा म्हणटा देवाचे उतर. ते मागीर फाटी जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आनी ओळ 8 जाकोबाचें पत्र अवस्वर 4 आनी ओळ 8 पयलें तूं एक मेट काड सर्वेस्पर कितली मेटां काडटा मागीर कळटलें आयका. देवाक तुमी लागीं सरा, देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. देवाक तुमी लागीं सरा. हांगा आयलेल्या वेळार मुखार बसका आसलेल्या देवाक तुमी लागीं सरा म्हाका न्ही. कित्याक मुखार बसयल्यांक फाटीं कोण बसला म्हणल्यार तुमकां कितें अडकळना. पण फाटीं बसयल्यांक मुखार कितें जाता तें म्हणल्यार मागीर तुमकां सैतान तुमच्या कानांत घालता शिमटी घालता ताका पळय हाका पळय तें पळय हें पळय कितें करता पळय. देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. तुमी लागीं सरा. सांग वास. देवाक तुमी लागीं सरा, देवाक तुमी लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. आनी देव तुमकां लागीं सरतलो. हांवें सांगलां तुमकां म्हज्या आकांता वेळार म्हज्या कश्टा वेळार म्हाका भायर गेल्ल्या वेळार हांव 10 दीस सोम्याच्या पांयां तळ आसलो. ताचें आयकून ताका उलो मार. सोम्यान एकच सांगलें तूं म्हजें काम कर सर तुजें काम हांव करता. तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता म्हणून म्हाका दिल्लो एकच संदेश. आनी त्या दीस हांव सोम्याचें काम करनच आसा पुरा म्हजीं कामां देव करनच आसा. देवान तुजीं कामां करीचे पूण तूं देवाचें काम करिनाय न्ही गे. मुखार आयका देव कितें करता हेच्या पयल्या वचपांत तूं जर ताका आयकताय तो दयाळ तो मोगाळ तो माईपासी तो काकुळदार आयका. सर्वेस्पर एका कुपांतल्यान सकला देंवोन ताचे बगलेक रावलो आनी ताणें सर्वेस्पर म्हणलें नांव परगटलें. देवच ताका कळीत करता सर्वेस्पर तुजे मुखार आयला सर्वेस्पर सर पदवेदार देव. सर्वेस्पर म्हळ्यार नांवच ताणें
परगटले सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आणि सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो आणि उद्गारलो एक ताळो ताका ऐकालो सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार देव सर्वेस्पर देव काकुळदार ताजो आसरो सोदल्यांक देव काकुळदार. आम्ही वाचता लुकास एवांजेला 6:30 आणि 6. Luke 6:36. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ जसो तुमचो बाप सर्गीचो बाप दयाळ तशी तुम्ही दयाळ जाया. देखून आम्ही म्हणटा न्ही गरज मात देवा दयाळ काकुळतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या बापय म्हणो आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या म्हळ्यार पावना अशें म्हणून वसा ताका लागीं. तुज्या पाताक ताज्या मुखार तुमी वळखून घेया. सर्वेस्पर तेन्ना वास मुखार उद्गारलो सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुळदार देव रागार जावंक सवकास मोगान आणि विश्वासान भरलोलो काकुळताची दिवोर्ती फेर मोती सोदर्योत वेचीक आत्म्या पोटलून धरता आपल्यास रक्तान नाणयत. वेचीक पूत म्हळ्यार ताचे फाटी आयिल्ल्याक बापायक सोडून गेल्ल्याक न्ही. वेचीक पूत म्हळ्यार कोण फाटी आयिल्लो. शेकी ताका भूत येवन बापाच्या घरा सगळ्यांक बरें आसा बापाच्या घरांत दादोशी आसा म्हणून समजून फाटी आयिल्ल्याक. हंकारा म्हणजे आस्तीचो वांटो म्हाका दी हांव जायतें करता जायतें वेता म्हणल्याक न्ही. देवाची काकळू तुका म्हाका आमकां केदाळ मेळटा देवा सरशी पाटी आयिल्ल्या वेळार. हांव पात घेता न्ही म्हणजे रागात रेला म्हण चिंतल्यार जायना. पाटी ये म्हणली म्हजी शिकवण आसा ती रिटर्न टू मी. देखून फाटी येया न्ही तुमच्या बापाय सरशी आवय सरशी फाटी येया जेजू सरशी. देखून वेळ उतरच्या पयलें देवाचो ताळो तुका आयको मेळटना फाटी ये. देवाची खाकलो तूं ताचे थंय फाटी आयिल्ल्यांक तो राखोन आसा भाव भयणी. देखून तुमकां सांगचें देवाची काकळो आपणया देवाचो सांगात सोदा. देखून तो काकुळदार आनी कितें बरयलां पयल्या वचपांत 1000 पिळग्या पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता. पळय आनी आब्रामाक ताणें काकळू दाखयली 30 काकळो तो इजाकाक जाकोबाच्या बाराय कुळयांक. आत्तां येवन आयडाबाय म्हणाली म्हाका व्हिडिओ दाखोव न्हू. डे स्टार तातूंत देवाचे उतर दिवच्या तांकां भावाक आनी भयणीक संदेश आयला खंय. ते आतां दान वट्टू करतात जू देवांक बरी खबर परगट जावचे खातीर खंय. इस्रायलांत असलेल्या अजून पर्यंत जेजूक वळखा नासलेल्या स्वीकार करिनासलेल्या जू देवांक देवाचे उतर दिवच्या खातीर आज दान वट्टू करनासात खंय. आनी तांकां त्या बसयल्ल्या त्या कितें म्हणटात परजेक विंचून काडलेल्या परजेक तांणी जेजूक सत मानता पर्यंत संवसार सोना आसोंक देव सोडचो ना. पण तांच्या वनी पहिले आमी विश्वासी जावन आमी सत मानता देव करून आमी भागी भावा भयणी. हे सत माना तुमकां विगयको मेळटलें. तुका मात्र न्ही तूं विश्वासी रावल्यार तूं विश्वासी रावल्यार. तिसऱ्यांनी चवथ्यांनी कितें वाचलें 1000 पिळग्या पर्यंत 1000 पिळग्या पर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता. काल एकलो भाव आरटीओ एजंट तो म्हाका मेळोंक आयलो. दनपार सुमार 1-1.5 वर बसून म्हजे कडेन उलोवन आसलो. आनी तो म्हणालो तूं कोण पळय बरें करता तांकां बरें जाता फादर तांची कामां बेगीन जातात फादर. कोण हे पळय कोणाक लुटलां पळय तांणी 10 मिनटांचें काम 10 वरां जाग्गी जायना फादर.
कोणे बरें केलां तांची कामां वेगळी वेगळी जातात खंय बरी जातात खंय. कोणे पळय लुटला अन्याय केला 10 मिनटाचें काम 10 वरां जाल्यार जायना खंय. तशें म्हणटाना म्हज्या परमीनबायचो पूत आसा विल्सन, ताणें म्हाका दुबयतान फोन करतना म्हळें, फादर म्हजो एकलो सांगाती तो मागण्यान ना, तो संवसारी मनीस काल गेलो ताजें कितें तें हक्क कालें मारूंक पासपोर्टाचेर. सगळो दीस गेल्यार 2 वरां लायनीर लावल्यार जायनासतना पट्टी येयला म्हणलो. आनी ताका हाणें सांगलें गे बाबा विल्सना तो मागण्यांत आसा, सगळें कुटामंत मागण्यांत आसा, फाल्यां म्हाकाय वचून हाकामा मारूंक आसा, हांव पळय कसो वेतलो आनी 10 मिनटांनी पट्टी येतलो पळय म्हणलो खंय ताका. वेच्या पयलेंत वचोंक फाल्यां आजाचें काम जावना, वो जायनासतना पट्टी येयला. पूण वो म्हणटा विल्सन भाऊ म्हणटा ताका ताच्या सांगात्याक फाल्यां म्हाकाय वचूंक आसा, म्हाकाय हाकामा मारूंक आसा, हांव कशें वचून कशें 10 मिनटांनी पट्टी येता म्हणटाना तो म्हणटा घोटका म्हणलो खंय. दुसऱ्या दिसा उठोवन मागणें करन जेजूक सांगाता घेवन गेल्लो भाऊ विल्सन 10 मिनटांनी 65 मिनटांनी ताच्या हाकामा मारन हाका म्हणालो खंय पळय जेजून म्हजें काम करून दिलें म्हणालो खंय. काणी ह्यो न्ही. कालच म्हाका एक ईमेल आयला भायल्या गांवांतून. कळनासतना तो युट्यूबार शिकोवन पळोवन तासा आयकोन तासा आनी तो हांवें ईमेल त्या आमच्या बाबा त्या आरटीओच्या एजंटाक हांवें दाखयलें. ताका शॉक ते वाचून पळयता ना लॅपटॉप शटडावन जालो. मागीर ऑनूच जायना. ताणें ताच्या एका फ्रेंडाक कोण पळय अधिवेशन परत जाना ताका फोन करता. तो म्हणलो खंय ती CD ऑफिसांत आसा, तुजें काल तें परतून रिफॉर्मॅट करूंक आतां म्हजे कडेन ती CD ना, देखून 2 दीस लागतले, आतां हांव ऑफिसा वचना, आतां हांव भायर आसा, 2 दिसा उपरांत करता म्हणलो. तशें हाजें बंद पडिल्लें लॅपटॉप. हांवें सांगलें आतां 2 दीस म्हाका देवाचें उतर आयकूंक ना गे. ताणें मागोवंक सुरू केलें, जेजू तूं कशी व्हरताय गी, फादर जेरीन दिवचें तें उतार आयकूंक हांव कशी व्हरता, देखून तुका आसात म्हणलें कितें ना, आतां 2 दीस म्हाका तुजें उतार नासतना जिवंक जायना, देखून सोम्या म्हजी काकळूत कर, कशें तरी म्हजें हें लॅपटॉप रिफॉर्मॅट करून म्हाका वाट दाखय म्हणून मागोवंक लागलो. आनी 1 वरा उपरांत ताणें काल परतून उक्तें केलें गे. उक्तें करतना परतून लॅपटॉप ऑन जावन अप नायटल्याक ते रिफॉर्मॅट जावन ताणें परतून देवाचें उतर आयकूंक देवान फावो केलें म्हणून काल आयला ईमेल. भावा भयणीनो, हांगासर तुमकां जिविताची वाट उक्ती जाता. जिविताची वाट सोम्याक वळखल्ल्यांक देवाक लागीं सरलेल्यांक देवाक सत मानतल्यांक तुमकां उक्ती जाता जिविताची वाट, जिवीत दिवची वाट. देखून हांवें केलां तें कांतार, एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धनिया, एकच वाट तूं सौम्या, एकच वाट तूं धनिया, म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट, म्हज्या जिविताची एकच तूं वाट, म्हज्या जैताची एकच तूं वाट. कितें वाचलें निमाणे? 1000 पिळगेपर्यंत तो आपलो मोग सांबाळता. ताजो मोग तो सांबाळटा, तुजो मोग तूं सांबाळ. खरो मोग निसा देवा, ते वडल भाव ऑस्टिनान बरें सांगलें, खऱ्या देवाक निसा देवाक एका देवाक एकच तो, एकलोच तो, ताज्या बागार दुसरो ना म्हणटा देवाचो. तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत 2 आणि 5, 1 Timothy chapter 2 and verse 5. तो एकलोच, देव एकलोच. जाणा जा देवाक तुज्या म्हणली म्हजी शिकोवन तुमी आयकोना जाल्यार भावा भयणीनो आनी एपुटी कोणी स्पॉन्सर केल्ल्या वेळार आमी ती दिता, फ्री दिता. देव एकलोच, देव एकलोच. देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. देव एकलोच आनी तोच देव त्या कुपांत आयच्या पहिल्या वाचपांत मोईजे मुखार येता. कुपांतल्यान तो पाशार जाता. सोरस्पोर काकुळदार देव मोगान भरलोलो म्हणून तोच सांगता. वाचती ओळ.
सर्वेस्पर ताच्या मुखल्यान उतरून गेलो सर्वेस्पर मोइजेच्या मुखल्यान उतरून गेलो आणि उद्गारलो सर्वेस्पर दयाळ आणि काकुलदार देव दयाळ आणि काकुलदार देव. मुखार रागार जावंक सवकास मोगान आणि विश्वासान भरलोलो. देव रागार जायना भाव बहीण. ते आमी चिंचा आमी कोटेपण आदारून आमी संकश्टांक आमी नश्टाक आमी काले धरणीक शेवटाले हांव आनी देवान आमकां लुटून घाला म्हणचे ना. आमी देवा सशी वसूंक आमी गळायक केली. विचीक पुता ताच्या बापायन लुटून घालो की ताच्या हंकारान ताच्या गर्वान ताच्या स्वंत इच्छेन ताच्या कुशेन ताका जाय जाल्यार ताणें केलें आनी बापाय दुसोंक जाता की खंयच्यास तुज्या या म्हज्या आमच्या सोलवणेक या कश्टांक या पिडेक देवाक दुर्सा नाकात. आनी तुमी देवाक दुर्सात जाल्यार तुमचो दुस्मान सैतान संतोष पावता. देखून तो जोब देवाक दुर्सालो ना. सगळे नासून गेल्यार दुर्सालो ना. ताच्या प्रामाणिकपणाक ताच्या विश्वासपणाक सगळ्यांक ताका आशिल्ल्या वनी जायत्या वांट्यांनी साबार वांट्यांनी देवान ताका फाटीन जोडून दिलें. देखून तूं देवाक विश्वासी रावताय तर 1000 पिळग्या पर्यंत तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. आनी जर तर तूं विश्वासी रावना तर कितें जातलें मुखार ऐका. तरी तो शिक्षा लायनासतना रावना. तूं तुजी खुशी करताय तूं तुजे वाटो धरताय तुका जाय जाल्यार तूं करताय. ताजे उतार तूं मानून घेनाय तुजी खुशी तूं करनासाय म्हणटास तुका शिक्षा मेळनासतना रावना. तुका शिक्षा मेळनासतना रावना. देखून तुज्या सुखीवर हांवें जायते पडे सांगलां. रुमान बसलाय सगळे पडदे घालाय आनी जनालाय घालाय आनी म्हणटा काळोख ना सगळो काळोख काळोख रुमान काळोखूच काळोख वारें ना उस्वास बांदता. कित्याक कित्याक काळोख कित्याक. पडदे उक्ते कर जनाला उक्ते कर उजवाड येता की ना. बरें नितळ वारें भितर येता की ना. बांद पास सुटता की ना. तें कोण येवन करीचे तुज्या मावान सासूमाईन. देखूनच भाव भयणी अशें सांगचें तुमकां ना आमकां समजना. देवाची खुशी केल्ल्या वेळार आमी सदांच काळ बाळगता. देवाच्या योजनेंत आमी भरती जाल्ल्या वेळार देवाचो भरपूर आदार आमी जोडटा. सरस्पर म्हज्या आदाराक येता. किर्तन 18 आनी वळी 1 सांगता. सरस्पर हांव तुजो मोग करता वय तर सरस्पर म्हज्या आदाराक येता म्हणटा देवाचें उतर. किर्तन 18 आनी वळी 1. Psalm 18:1. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें बोळ. तूं म्हजें बोळ. सर्वेस्पर म्हजें खडाप. सर्वेस्पर जाता म्हजें खडाप. म्हजें खोटें. सर्वेस्पर जाता तेन्ना म्हजें खोटें. म्हजो सडवंदार. म्हजो सडवंदार. म्हजो देव. म्हजो देव. म्हजें खडाप. म्हजें खडाप. हांव ताका शरणा येता. पळया न्ही कालच्या शिकवणेंत हांवें बरें गुंडायन सांगलां. तुका तूं सोम्याच्या हातान देवाच्या हातान घाल मनशांच्या हातान घाली नाका. मनशांचे काकळू सोदी नाका. मोरी मागदलेनाक मेळ्ळी काकळू सोम्याची. जुदेवान ताका पत्रावंक सुरू पळयलें. समार्याच्या स्त्रीक मेळ्ळी काकळू जेजूची. 3 पोटी नगर केल्ल्या पेद्रूक मेळ्ळी काकळू जेजूची. पूण सोम्याक विकृत कर न्ही आपले पाताक वळखणांतल्या जुदासा काकळूच मेळोंक ना. कित्याक समजता न्ही तुमकां. ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक कुर्सायल्या दोगां पैकी एकल्याक मेळ्ळी काकळूत आनी एकल्याक कित्याक मेळोना काकळूत. देव काकुलदार न्ही. आपणाची सूख वळखून तो कालतो जावन देवा सशी येवंक ना. देखून एकलो सूख वळखालो कालतो जालो. काकळूत आपशींच वाळोवन आयली. व्हडलो बांद बांदला. ते खाट घाला. खाटा ज्या कुशीन तूं आसा उदाक ना. ते खाट कितें तुज्या पाताक. तुजो अहंकार तुजो गर्व. देखून इसायाच्या बुकांत 10 50 आनी 9 वळी 1 आनी 2 सांगता. देवाचो हात मोटवो न्ही. ताजे खाण भेरे न्ही.
ऐका इजासाच्या बुकांत अवसर 59 वळी 1 पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकाना सर्वेस्पराचो हात तुका तारण तुका सुटका तुका सोडून दिना तसलो मोठवो नाही ताजे खाण ऐकूंक सकाना भोव मारताय पण ताजे खाण ऐकूंक सकानात मुनिये तितले बेरे नाही बगार तुमच्या अपराधावरवी हे गरजेचे तुझ्या म्हणजे आमच्या अपराधावरवी पथकावरवी चुकीवरवी तुमच्या मध्ये आणि तुमच्या देवामध्ये वेगळा सर झाला खाट बांधला तिसीन बरें उदक भरून आसा डॅम पण हांगा गेट बंद तुझ्या फातकावरवी फाताक म्हणली गेट उक्ती जाताना आपशेंत उदक वाळोवन येता बसा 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 हे कित्याक समजना आमकां ते साबार जाणें म्हणलें आसा पयलें कितें आमकां देवाचें उतार मेळोंक ना पयलें कितें समेस अशी वो पावस आनी म्हणटा आतां ताजो आतां वय 50th बर्थडे परवा जुलायच्या 3 तारखेर वय मू ताणें खुशी व्हेल्या डिसेंबर म्हणून आसा तो तें काम करतलो आनी डिसेंबर उपरांत तो हांगासर येवन सोम्याची सेवा करतलो म्हणून ताणें निश्चय केला आनी डिसेंबर पर्यंत हर एका म्हयन्यांत तो म्हणालो सॅक्रिफीस करून त्याग करून सोम्याच्या कामाक म्हणून ताणें वेगळोच वांटो तयार करून दवरला ताजी ईमेल आयला म्हाका काल देखून भावां भयणीनो तुवें कितलो त्याग केलाय सोम्या खातीर तुवें कितलो मोग केलाय देवाचो देखून म्हज्या त्या नव्या सिडीन तुमकां एक कंतर आसा सगळ्या काळजान मोग कर देवाचो सगळ्या मनान आयकताळो सोम्याचो सगळ्या काळजान मोग कर देवाचो सगळ्या मनान आयकताळो सोम्याचो मोग कर देवाचो मोग कर जेजूचो मोग कर पवित्र आत्म्याचो ताजो मोग केल्ल्यांक 1000 पिळगे पर्यंत ताजो मोग ताजी दया ताची माया ताची काकलूत मेळटली मुखार बापायच्या पातकाक लागून पूण बापायच्या पातकाक लागून भुरग्यांक आणि भुरग्यांच्या भुरग्यांक 3रे आणि 4थे पिळगे पर्यंत तो शिक्षा लायता देखून साबार जाण बापायच्या पातकावरवी आज बापायच्या आणि आवयच्या पातकावरवी भुरग्यांचेर ती शिक्षा आयल्या भुरग्यांक तांच्या भुरग्यांचे देवून आयल्या साबार जाण म्हाका एपटी मेळोंक आयिल्ली तो म्हणालो आमच्या कुटुंबांत खेळाळांत सुरू जाला देवून आयला फादर देवून आयला म्हज्या बापाय तावन न्हय म्हज्या आज्या तावन न्हय म्हज्या पंजा तावन देवून आयला ते म्हज्या बापायकी म्हज्या आज्याकी आनी आतां म्हाकाय ते लागला म्हणाल म्हाका मात्र म्हज्या सर भावांक लागला म्हज्या सर भयणीक लागला म्हणालो आमच्या सगळ्यांचे बरबाद जाला म्हणालो आनी सांगलें वाट आसा तुज्या पंजान तुज्या आज्याक आनी तुज्या बापायक आनी तुज्या तुका आनी तुज्या भावांक बरबाद केला न्ही पण वाट आसा आब्रामाक सांगलें देव आज तुका सांगता उत्पत्ती ग्रंथांत 12 वळी 1 आणि 2 भायर सर तुझ्या गोत्रांतलो दैजा पटलो तुझ्या कुटुंबांतलो तुझ्या आवय बापाय तावन भायर सर ऐका सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें तुझ्या देशांतलो तुझ्या दैजा मदलो या गोत्रा मदलो आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आणि हांव तुका दाखयतलो माल दिसा पडला शिराप पडला सगळें बरबाद जाला आज भावांक भयणीक हांकां पळोवंक वचनाका भायर सर आनी सोम्याच्या हातांत पड म्हाका मेळोंक आयली तांच्या बऱ्या आमोनान तांच्या उदारपणांत कोणाक कुमो करूंक गेल्ली पूण तो सोर म्हणून आतां तांकां कळ्ळें दिले पयशे दिले काण दिले भांगार विकून दिले घराचेर लोन काण सयत दिलें आज ती 0 जाल्यांत पयशे काण गेल्लो खंय आसा म्हणून ना आज आमच्याच घराच्या लोनाचेर आनी आज बँकाची वाड बांदची गत आयल्या तेय मुनेनी 8,500 एका म्हयन्यात 0 केला
आणि त्या भावाक आनी भयणीक सांगले तुमकां तुमच्या संवसारी मनशान झिरो केला. तुम्ही आज संवसाराक झिरो पण आसतना तुम्ही सोम्याक हिरो. जर तर हर एका सणवारा सुखान आसतना सोम्याच्या पांयातळे येतात तर तुम्ही संवसारी कितें आसलें तें होगडायलां, सर्गीचें कितें आसलें तुम्ही आतां पुंजयतल्यात म्हूण सांगलां हांवें तांकां. संवसारी कितें आसलें तुम्ही होगडायलां पूण सर्गीचें कितें आसलें येदोळ तुम्ही पळयनातलें, देखानातलें, साकानातलें तुम्ही जोडूंक शकतल्यात. भायर सर हांगा आसलें तुमकां कोणाय कितें देवोन आयलां तर पंजा जावन आजा जावन बापाय जावन तुका तुज्या भावा भयणाक लागला तर तो वसो. एकूच वाट संवसारी संबंदांतल्यान भायर सर तुका तूं तुज्या सोम्याच्या हातान घाल. ह्या भावा उर्बानान घाल्ल्या बरी ताका आनी ताज्या कुटुंबाक साक्ष तो मागीर दितलो धैर्यान आनी पडटलो आशिर्वाद तुमचेर. पूण तुमी तेंच करूनच गेल्यार तुमच्या तुमच्या भुरग्यांक येतलें, तांच्या भुरग्यांक येतलें. दुसरी तिसरी आनी चवथी पिळगे पर्यंत काल म्हणा थंय भुरग्यांक आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांक तिसरे आनी चवथे पिळगे पर्यंत तो शिक्षा लायता. समजलें? कोणू खाळो खातान उजवाडाक येतात तांकां मागीर जिवीत मेळटा, सरस्पस आदार मेळटा. सरस्पस जाता तुमचे खडाप, तुमचे बुरुज, तुमचे कोटे. खालची म्हजी शिकवण मागीर तुमकां आयको मेळटली. आत्मीक संबंध चड गरजेचो. कालच्या शिकवण्यान गुंडाळ्यान हांवें सांगलां आत्मीक संबंध चड गरजेचो न्ही संवसारी संबंध. ते आतां आमचे आजे या आज्यो पणजे पणज्यो खंय आहात आमचे ते. आनी तुमी आजो जाता तुमी खंय पावतात. तुमच्या नातवांक तुमी पळोवंक मेळटात की जायत्यांक पुताक आनी दुवांक तर पळोवंक मेळनात खंय. आत्मीक संबंध गरजेचो. मैजेचो संबंध देवा कडेन. देखो निमाणे मोइजे तक्षण धरणीर सरपडलो आनी ताणें आराधन केलें. ताणें म्हळें सर्वेस्परा हांव तुका मालवला जाल्यार दया करून आमचे संगाता ये. सर्वेस्पर आमकां सरपडटा. सर्वेस्पर आमकां सरपडटा. हांगा लुकाच्या वांजेलांत तुमी वाचलात रावस्व 4 आनी 8 देव जेजू सांगता सगळें हांव दिता, राजवटकी दिता, पदवी दिता, संवसार दिता, आस दिता, ग्रेसकाय दिता, वडविकाय दिता, भांगार दिता, खावंक दिता, जेवंक दिता, तुका सगळें दिता, हें सगळें म्हजें तुका दिता. म्हाका नमस्कार कर म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा एक फावटी वाचून मागीर फाटये. जेजून ताका जाप दिवन जेजून सैतानाक जाप दिली. सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर. सर्वेस्पराक कोणाय की नाही. सर्वेस्पराक तुझ्या देवाक तू आराधन कर. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. एकल्याची मात्र. काल बाबा स्टॅनीन त्या हातून ताच्या इमेलान म्हाका पडला एकलोच स्वामी, म्हजो एकलोच स्वामी, म्हजो एकलोच धनी. हे सगळ्यांनी मानून घेवच्या खातीर हर एका म्हयन्यांत हांव विंगड दवरून धाडटा फादर. देवाचे उतर फरकट जायचे हर एकल्यानी ताका एकल्याक खरो नीज देव म्हणून वळखा जाय. ह्या सुवार्थेच्या कामाक म्हजो त्याग हांवें म्हजे LIC उक्तें केलां. म्हयन्याक म्हजे खंत बांदूंक हांवें चिंतलां. देखून 2 म्हयन्याचे खंत हांवें तुमकां धाडलां म्हणालो. कळ्ळें? LIC खंत लायफ इन क्रायस्ट. जाय जाल्यार दिता म्हजे कडेन आसा तें. कोणाक डावट आसल्यार थोडे आसात न्ही दुबाव तमास हें पळय हाका बरें उलोवंक कळटा, बरें करून लेप काडटा म्हणून, हो हाका एक जीप दिल्या म्हणून. तुमचे तकले समा करचे जाल्यार पुरा धाकले हांव जीव दिता. मोइजे कितें करता? जेजून म्हळें कितें म्हळें वास मोइजे तक्षण धरणीर सरपडलो. ताच्या पयलीं तूं आत्तां वाचलें लुकास वांजेला वाचो 4 आनी 8 जेजून सैतानाक म्हळें, देवसराक म्हळें
सरस्परा तुझ्या देवाक सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर. सरस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर. ताची एकल्याची मात्र ताची सेवा कर. एकल्याची मात्र सेवा कर. देखून उडल भावा ऑस्टिन कितलं बरें सोडवून सांगला. एक देव नीच देव खरो देव बरो देव काकुलदार देव मोवाळ मोगाळ माहीत पाशी जण आज जाऊन आराधन कर. सबार जण आम्ही ज्ञान असताना करता देखून आमकां काय मेळाना. देखून तो सामारीच्या स्त्रीक जेजून म्हळें की तुम्ही ज्ञान आसल्याक आराधन करतात. कित्याक तिणें म्हळें जुवाच्या वंजेलांत आवाज 4 आणि 21 तुम्ही म्हणटा तू जेरुसलेमाक वचा जे आमी दोंगरार आराधन करता. पूण त्या वेळार जेजून कितें म्हळें तिका. जेजून तिका म्हळे जेजून तिका म्हळें मुझे उतार म्हजें उतार. सत मान बाये. गरजेचें सतमान देवाचे उतार. सतमान देवाचें उतार. देखून हांगा देताना हांव केदार सांगता देवाच्या उतराक चड आनी चड महत्व दिया. काणयो न्ही ताका लक्त जाल्लें कितें आसा तें दाखले दिया. पूण हांगा येवन लोकांक हांसोवच्या खातीर ह्या लोकांक काळें म्हणजे संवसारी रितीन न्ही. हो खडक्क म्हजो संदेश. संवसारी गजाली नाकात आनी ताका लक्त जाल्ले काही दाखले आसले व्हडणी. देखून सांगा खऱ्या एका निसा देवा कोण वळखले ताका मात्र महिमा दितात मान दितात सरपडतात आराधन करतात. तांकां मात्र हांगा अवकाश आसतालो. गायन करूंक जावं दी संगीत खेळूंक जावं दी हांगा देवाचे उतार दिवंक जावं दी देवाचे उतार वाचूंक जावं दी थंयसर स्वयंसेवक जावन सेवा दिवंक जावं दी. ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. देखून म्हयजे तेंच करता. आयच्या पयल्या वचपान निमाणी वळू. ताणे म्हळे सरस्परा हांव तुका मानवाला जाल्यार दया करून आमचे संगाता ये. हे गरजेचें. आमी हीच देव आमकां येताना सोम्या जावं म्हज्या पातकां वरी हांव तुका मानवंक ना. म्हज्या जिने वरी हांव तुका मानवंक ना. हांवें केल्लें पुराय तुज्या मुखार आसा. काल एकलो भाव म्हजे सशें आयलो मागण्या जाल्या उपरांत निमाणे फादर हांवें अन्यायान हांवें वायट करन हांवें देवाक मानवानांतलें करन हांवें केल्यात ते पयशे म्हज्या एकावंटांत आसात. म्हाका आतां कळ्ळें फादर ते म्हाका दवरूंक नाका म्हणालो. अन्यायान फादर वायट आदार सारकी वाट न्ही अनितीन हांवें ते जमयल्यात ते म्हज्या एकावंटांत आसात. ते म्हाका दवरूंक नाकात फादर. हांगा येयल्या उपरांत कळ्ळें म्हाका त्या वरवीं म्हाका हें सगळें वायट संकश्ट कांय बरें जायना. ते म्हाका दिवंक जाय फादर. तुमचे कडेन दिता तुमी कोणाक दिया फादर. हांवें सांगलें ना एक हप्तो मागण्यान दवर. हांव एक हप्तो मागण्यान दवरता. मागीर हांवें सांगलें ना तूं इस्मॉलान घाल. इल्लेशें न्ही फादर. दादा कळ्ळें म्हाका इस्मॉलाक इल्लेशें मात घालतात म्हणून. तुमी आसल्यात. हांवें सांगलें व्हडणी कोणाक कळना देवाक भेटय तूं इस्मॉलान घाल. इल्लेशें न्ही फादर. कितले की म्हण विचारलें 2.5 लाख फादर म्हणालो. हांवें सांगलें एक हप्तो तुवें मागण्यांत राव हांवें मागण्यांत रावता. देव कितें करीत जाय ते कोणाक दिजे खंयच्या रितीन ते आमी वापरीत जाय म्हणलें देव आमकां दाखोवन दितलो. उपरांत सांगता म्हळें. मोहितजे कितें म्हणटा हांव तुका मानवाला जाल्यार दया करून आमचे संगाता ये. पळय की धैर्य घेता गी. हांव तुका मानवाला तुका जायत जाल्ल्या हांव जियेला. हांव नितीवंत हांव सत्यवंत हांव भाग्यवंत हांव व्हडलो जिवो सांत म्हळें गी. देखून ते मुखार येवच्या सिडीन तुमकां आयको मेळटलें देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वळटली शांती. अति महोन्नतांत असल्या देवाक दियात तुमी महिमा. भुमी वयर असलेल्या तुका देव दितलो शांत समाधान. देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती. जेजूक वळखल्यार वळटली शांती.
बऱ्या एखानी जा देवा जना जाया तुम्ही सथान ताच्या एखानी जापुताक स्वीकार करा सगळ्या आत्म्यान देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती सर्गा संसाराच्या दन्याक वळखा सगळ्या तुमच्या काळजान स्तुती ताची तुमी खरा तुमकां दिल्ल्या सरदेण्यान देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखाल्यार वळटली शांती शांती कोणाक आयच्या दुसऱ्या वचपान आमकां आयको मेळटा कोणाक समाधान कोणाक शांती कोणाक संतोष कोणाक मोग कोणाक जिवीत ऐका कोरिंथीयांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 13 ओळ 11 ते 13 शेकी भावा बहिणीनो शेकी भावा बहिणीनो हांव तुमकां विदाय म्हणटा हांव तुमकां आदेश म्हणटा विदाय म्हणटा बाय बाय म्हणटा संपूर्ण काही जोडोंक वावरा आतां सांगता सांग पावलो हांव गेल्यार देवाचे उतर सदांच तुमकां आसा आदार सांगात दिवं संपूर्ण काय जोडूंक सदां म्हज्या उल्याक पाळो दिया म्हज्या उल्याक हांवें कितें सांगलां त्या उल्याक तुमी पाळो दिया एक मनाचे जया एका मौनाचे जया हांवें कित्याक तुमकां बाबा जेरोमाची साक्ष दिली हे पोटी तो रजेर आयिल्ल्या वेळार 45 दीस ती सगळीं एका मौनाची जाली तो ताची पत्नी मेबलो ताची ते गाय भुरगीं जॉस्लिन हांगा येवन गायन करता ते आनी ताची आनी दोगां भुरगीं हांगा जायते पडी तांणी मुखार येवन मायकार धैर्यान गायलां मेलोर आनी मेलरेक एका मौनाची ती जाल्यांत जेजू ती एक कुटाम ती जाल्यांत आनी काल राती न्हिदोंक वेच्या पयलें हांवें सबार जाणां उडास काडन हांगा कुटाम जावन येतले उडास काडन हांवें बरोवंक सुरू केलें नांवांक घालून बरोवंक सुरू केलें सगळीं कुटाम जावन कोण येता बरयता 30 कुटुंबां आमचा बरोवनूच गेलो 30 कुटुंबां 1-2 न्ही सगळीं सोम्याक समर्पीत जाल्यां सोम्याच्या एक कोटांत आसात मागीर मुखार बरयता दोगांची नांवां मात्र आयलीं भुरग्यांची नांवां येनात हांवें सांगलें सोम्या कितें करीत वेटिंग लिस्ट काल राती न्हिदोंकेच्या पयलें तुमी पातयेनात जाल्यार ती बरिल्ली की आसा ती लिस्ट आसा म्हज्या मेजार थंय कोण सोमयाक समर्पीत जाल्ली कुटुंबां कितली म्हण बरयतना पयलें कुटुंबां सोडील मागीर पतीन आनी भुरगीं बरोवन नांव तशें बरोवन गेलो सगळ्यांचें मागीर येता खाली दोगां मात्र आसात भुरगीं नातलीं न्ही तांकांय सर्वेला कुटुंबांत भुरगीं आसूं न्हू खाली दोगां मात्र येतात भुरगीं येनात तांकां कितें म्हणत जाय हांवें वेटिंग लिस्ट RAC मेळोवंक पुरो कन्फर्म जावची बारीक कश्ट समजता वेटिंग लिस्ट मेळ कोत्ताय तुजे पयलें वचून सगळें फूल जाल्यार तुका वेटिंग लिस्ट वचोंक मेळटा ना मोदें आशिल्लीं कोणी सोडून गेल्यार मात्र जागो जालो RAC आयली दोगांनी एका सिटीर बसून वचाचें वय मू रिजर्वेशन एगेन्स्ट कॅन्सलेशन ते RAC कंप्लीट जावन आनी कोणें मोदें बूक केल्लें आनी सोडून गेल्यार मात्र तांकां कन्फर्म जाता वय मू जोशुएच्या बुकांत अवस्वर 26 आनी ओळ 15 बुक ऑफ जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15 जोशुआ कितें म्हणटा आयका सगळ्यांक कुटाम हांव आनी म्हजें कुटाम आयका कशें ते सरस्वतीच्या हातांत पडटात पळय पूण तुमी सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमकां नाका सांता सांतिनीची सेवा करूंक जाय तर या अन्य देवाची सेवा करूंक जाय तर तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुम्ही खुशी व्हरतात कोणाची सेवा करूंक म्हणून तुम्ही खुशी व्हरतात म्हूण आज निर्धार करा तुमच्या पूर्वजांनी तुमच्या पंजान आजान तुझ्या बापायन न्हंयचे पोलतोडी सेवा केल्ल्या देवांची त्या अन्य देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करतात तुम्ही आता बसल्या गावाक येऊन हांगासर वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरिताच्या देवांची हांगा येयल्या तुम्ही हांगा आसात या देशांत आसात अमोरितांची
ते त्यांच्या देवाची पूजा करतात, तरी तुम्ही कोणाची सेवा करतात म्हणून तुम्हीच चिंतून पळया. पण जोशुआ कितें म्हणटा, मुझे आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचे म्हज्या तर विशयान सांगचें जाल्यार, म्हज्या कुटुंबा विशयान सांगचें जाल्यार, म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें जाल्यार, म्हज्या बायल्या भुरग्या विशयान सांगचें जाल्यार, पळय हांगा आसलेल्या कुटुंबाक आज धैर्य तुम्ही समर्पित जाल्यार जावं परत तुमच्या कुटुंबाच्यान तुमकां भायर दवरला, नो प्रॉब्लेम. म्हज्या देवान म्हाका भितर घेतला, म्हज्या शेजारच्यानी म्हाका भायर दवरला, परवा ना, म्हज्या सोम्यान म्हाका भितर घेतला. तेल नातल्यो 5 दडयो भायर उरल्यो, पण तेल आशिल्ल्यो 5 दडयो होरेत आसा भितर. तुम्ही जिवीत म्हणलें तेल जोडून आसा जाल्यार तुम्ही भितर वतात, भायर उरनात. देखून संवसारांत भितर उरोवंक, कुटुंबांत उरोवंक, वाड्यांत उरोवंक, एकाले सैन्या मुखार उरोवंक सोदल्यार थंय भायर उरतात. जोशुआ कितें म्हणटा, मुझे आनी म्हज्या घराण्या म्हज्या विशयान विशयान सांगचें तर, म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर, आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. देखून दुसऱ्या वाचपान पाऊल कितें म्हणटा, एका मोणाचे जाया. कोण सोम्या आसा, कोण पवित्र आत्मो एकवट येतात, ती एका मोणाची जातात. बाबा स्टॅनीन म्हाका सांगली, दोगां भुरगीं आसात, जस्टलीन आनी जस्टना, फाटीं आसात, तिके उबे रावा, दोगांय उबे रावा, तांकां पळयात तुमी. आज ह्या तांच्या कुटुंबांत ताच्या आवय सांगात, ही दोगांय भुरगीं जावं पुरो कुडींत तांकां इल्ली अस्कत काय आसा. आज इतली घट जाल्यान तांच्या कुटुंबांत मागण्यांत गायन करतना, ते मागणी करतना बाबा स्टॅनीन म्हाका सांगले, आज ती दैरान म्हणटात की तांच्या कुटुंबाच्या हेरसान्याक, ना आमी सोम्याक मात वळखता, आमी सोम्याक मात गायता, आमी सोम्याची मात वडवीक उलयता, आमी सोम्याक मात आराधन करता म्हणून. देखून हांचे मागणे पळोवन, हांचे सगळे आनी गांवचे आनी गायन करचें पळोवन कुटुंबाच्या हेरा सांद्यांनी तांणी आदारची संवसारी रिती रिवाज्यो सांडल्यात आनी हांचे सगळे कुटुंबाच्या मागण्यांत ती एकवटल्यात. खंय वयमू प्रेज द लॉर्ड. बसा. आज भाव भयणी तुमकां धैर्य ना, कित्याक तुमी मनशाक मानूंक सोदतात. जायती हांगा आसलें तुमी मनशांक मानूंक सोदतात, वचना जाल्यार कितें म्हणटा कोण ना, कितें चिंता कोण ना. आज बाबा एंड्रून तुमकां जायते फावटी सांगलां, बाबा एंड्रून शांतीन आनी तांच्या भुरग्यांनी कोणाक घट्ट धरला, कुटुंबाक की देवाक. कुटुंबाची कितली निंदा करून दी. आज हांवें कोणाक घट्ट धरला. काल आयिल्ल्यांक हांवें सांगलें, जेजून विसारलेलें ते सवाल, जेजून विसारले शिसांक, माथेवाच्या वांजलांत अवस्वर 16 आनी वळ 13 शिसांक जेजू विसारता, म्हाका लोक कितें म्हूण म्हणटात. ऐका ऐका ऐका, म्हाका लोक संवसारी लोक कितें म्हूण म्हणटात. उपरांत सेजारिया फिलिपी नावाच्या प्रांतात येवन पावलेल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विसारले, मनशा पुताक जेजूक लोक कोण म्हूण म्हणटात. तांणी जाप दिली, ऐका, जेजूक त्या काळाचो लोक कोण म्हूण म्हणटात. तांणी जाप दिली, थोडो तो स्नान दातर जुवांव म्हणटात, सरकी जानवायना स्नान दातर जुवांव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात, आनी हेर तो एरेमिया या प्रवाद्यांपैकी एकलो म्हणटात. त्याच भाशेन लोक भायर समाजांत तुमच्या बोवारी, तुमच्या शेजारी, तुमच्या कुटुंबाचे फादर जेरी कोण म्हूण म्हणटात. पिसो म्हणटात, भायर गेला म्हणटात, सोडला म्हणटात, भायर आयला म्हणटात. पण जेजून ताच्या शिसांक विसारले, तवळ जेजू तांकां विसारी, पूण तुमी म्हजे सांगत आसले, म्हाका आयकल्ले, म्हाका समजले, म्हाका वळखले, तुमी कितें म्हणटात. हांव कोण म्हूण म्हणटात. अरे हांगा देवाचें उतर आयकूंक तान येवन बुकेवन येवच्या परच्या सोनार तुमी पळयलां जागोना, हांगा वेतीचेर जागोना, कुडान जागोना, थंय उबे रावन कितलो लोक आनी आमच्या सेवाक पुराय भायर. तरी त्या उलोवच्या मनशांच्या हांवें ऐका, जिगे हांगा तान येवन बुकेवन येवच्या म्हज्या भाव भयणीचे थान हांवें बगयचंय. कोणाक मानवाचें हांवें. म्हज्या कुटा म्हाका मानवाना, म्हजे शेजारचे म्हाका मानवानात, म्हजे सयरे म्हाका लेखिनात.
देखून एका मनाचे जाताना भाऊ भयणी सगळे तुमकां सोसूंक मेळटले, आयकूंक मेळटले. निंदा, केळकोळा, दुगदोनी, बेस्टावणी आणि तुमच्या विशयात नानांतर रितीचे आम्ही वचता न्ही माथेवाच्या वांजेलात आवस्वर 11 आणि 12 जेजून सांगला हे सगळं आयकूंक मेळयल्या वेळार तुम्ही भागी म्हणटा देवाचे उतर. मुझे पासो तुमकां अकमान सोसूंक दगदनी भोगूंक आणि सर तरांची गडपा करणं तुमचेर आड उलयतात तर ते आयकूंक मेळा जाल्यार तुम्ही कितली भागी. मनशा मानवाच्या कांय करूंक वचना भिये नाकात. म्हज्या कुटुंबाच्या मानवाचें हांव कांय करूंक वचना. म्हज्या सोयऱ्यांक मानवाचें हांव कांय करूंक वचना. आनी हांगासर म्हणजे सांगात सेवा दितात न्ही, ह्या देवाचे उतर दितात, गायन करतात आनी कितें हांगा सेवा दितात, तांकां कांय मानवाचें हांव करूंक वचना भिये नाकात. सांगच्या वेळार सिधा सांगता देखून एका मनाचे जाया क्रिस्ताताई, एका मनाचे जाया त्या दळा कितें जाल्यार समाधाना खातीर वावुरा म्हणटा सांग पावलो. समाधान सोदा तो वळो मोगासो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. ती शिकोन पुराय सोनवारा दिल्या शांती तुमचे सवे आस, शांती तुमचे सवे आस. पोच्या सोनवाराची शिकोन ती युट्यूबार आयल्या मिसांनी शिकोन ऐक. समाधान सोदा समाधानाचे मोचे घाला म्हणटा एफएस घरां पयल्या 15 आणि वळ 16. समाधानाचे मोचे, समाधानाची सुवार्ता दिवचे मोचे. एफएस घरां पयल्या 15 वळ 15 या 16. समाधानाची सुवार्ता प्रगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पायांचे मोचे जावं. आसा आमचो भाव राणी ताजो पूत पोर सोनवारा ताजी पतीन आनी ताजी धूव आनी ताची भोवशी आवय गिसाचो माय ती हांगा आसली मागण्यार. सांजेर इंजिनियरींग जाल्लो ताजो पूत रुफट एक्सिडेंट जावन बायक एक्सिडेंट जावन मागीर हांव गेलो पोर ब्रेस्तारा मागोंक ते सिटी हॉस्पिटलान. हांव मागोवन आयिल्ल्या उपरांत बाबा राणीचे म्हाका फोन फादर तुमी आयिल्ल्या उपरांत गेल्ल्या उपरांत पुलीस आयल्यात केस करूं जेगी म्हण विचारतात. हांवें सांगलें केस केल्या तुमकां पुलिसां फाटल्यान धांवाचे मात न्ही पुलिसांक बरें खावयचे मात्र न्ही केस जाल्ल्या उपरांत कांय मेळचें कांय ना बदलाक आमीच आमच्या समाधा वांगडा येता कांय करूं वचनाकात. ते सुम्याक सोडा. समाधानाची सुवार्ता म्हळ्यार ती ना हें कर केस कर सोड नाका ताका दोगांक गुंडांक गेले पयशे दिवंक खावय मार. समाधान गी समाधानाची सुवार्ता गी सोम्याच्या हातान सोड. निर्गमाच्या बुकां 14 आणि 14 निर्गमन 14 13 आणि 14 बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 14 वर्स 13 and 14 जायते बडे हांवें तुमकां सांगलां कांय करची गरज ना. ऐका निर्गमन बुक 14 13 आणि 14. मोइजेन जाप दिली भियेनाकात तीर रवा सर्वेस्पर आज तुमकां सोडोवचे खातीर कितें करतलो म्हणून पळया. तुम्ही शांत रावा. मुकली वळ सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो तुमचे खातीर सर्वेस्पर झुजतलो. तुम्ही शांत रावा. सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो म्हणटा देवाचे उतर. आम्ही बेस्टेन्स वेळ पाठ करता आणि समाधान वागडा येता. शांत राव. आमकां बेगी जायची न्ही चायची पोळे पाणपाळे. सर्वस्पर तुमच्या पक्षान झुजतलो तुम्ही शांत रावा. देखून समाधानाची कितें समाधाना खातीर वावर हा त्या समाधानाचो देव मात्र न्ही कितें मोगासो आनी शांतीचो देव तुमचे सवे आसतलो. शांती जाय जाल्यार समाधान जाय जाल्यार तुम्ही शांत रावा. देवा करूंक सोडा. ताजी नीत ताजी जडटी ताका कितें ताजी सूख कितें आसा दाखोवंक सोम्याक सोडा. तूं शांत राव आनी पवित्र उम्यान एकामेका नमन करा. बदलाक तुमचो मोग मायपास दयाळाय मोवाळाय तुमची काकलूत एकामेका दाखोवन पवित्र उम्यान पवित्र उमे
म्हळ्यार सगळ्यांचे बरेपण आसून देखून हांगा आमी पळयत आमच्या दोळ्यांनी त्या समाधान असो देव तुज्या सवय आसा, शांती सो देव तुज्या सवय आसा, मोग असो देव तुजे आसा. देव तुजो वर्तो मोग करता. कोणाचो मोग मेळना रे व्हडली अंगडी मोग मेळटा, बरो करून भिजात घाल, दुसऱ्या सकाळ इल्लें मीठ घाल, उखोवन खा, बरी भलायकी मेळटा. तुमकां गुर्त ना पादेंगी म्हणटात. देवाचो मोग सोदा, देवाची शांती आपणाया आनी केदाळा मेळटा. आयच्या वांजेलांत आमकां दाखोवन दिता देवाचे उतार. जो असो वांजेला वचप 3:16. देवाचो मोग तुका केदाळा लाभता. देवान संसार असोय मोग केलो देवान की संसार असो म्हळ्यार सूर्याचो चंद्राचो नखेत्रांचो न्ही. देवान तुजो म्हजो मनशाकुळ असो इतलो मोग केलो की ताणे आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. देवान मोग केलो मनशाकुळ असो. देखून देवान मोग केलो तुजो आनी म्हजो. देखून एकल्याच पुताक ओपोवन दिलो. वडलो कितलें बरें करून सांगलें भाव आसटिना. इतलो मोग केलो की ताजे एकल्याच पुताक ताणें दिलो. देखून आज भावा भयणीनो तुमचो भावार्थ केवळ 100% जेजूचेर मात्र दवरा. आनी कितें बरयलां? ताका सत मानतल्या ताका सत मानतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्या. जेजूक सत मानतल्या कोणाचोच नाश जावचो ना. काल आयलो तो भाव आरटीओ भाव, ताणें म्हाका एका अन्य धर्माच्या एका भयणी विशयांत एक दाखलो दिलो. हांव रितीन मंदिरांत आसतना थंय जेजूची फोटो आसा न्हू, सगळ्यांनी जेजू करसूंची एक हें कॅलेंडर हांवें केल्लें. तें कॅलेंडर आजूनय ताच्या रुमांत आसा ऑफिसांत. आनी कोणें ताका कळ्ळें ताका तें सावन दिल्यार ती बरोवन ती चीट त्या कॅलेंडराक तो वयता खंय आनी मागता खंय तांचे पासून. तरी एक दीस कोणी ताच्या सैऱ्या भितर कोणी आनी एकल्या भयणीक कश्टमच्या भयणीक ह्या भुरगीनांतल्या एका भयणीक कोणाक आपोवन हाडलें आनी ताच्या ऑफिसाक आयल्या वेळार ती भयण ते पळोवन दिसता वो कोण? वो आमचो जेजू. वो कोण? वो आमचो जेजू. कोण? जेजू म्हळ्यार कोण? जेजू म्हळ्यार कोण? हे विचारनच गेलें जेजू म्हळ्यार कोण? मागीर आनी सांगता सांगतना वो म्हाका सदांय स्वप्नांत येता. एक फावटी न्ही हर एक फावटी वो म्हाका स्वप्नांत येता. वो कोण? त्या दाळांनी सांगायचें पडलें वो जावन आसा स्वामी जेजू सोडवंदार. ताजे कडेन तुवें कितेंय मागल्यार तुका मेळटा. ताजे कडेन माग, ताका सत मान, तो एकलोच म्हणून सत मान माग, तुका तो दितलो म्हणून ताका सांगलें खंय. ह्या भयणीन अन्य जातीच्या अन्य धर्माच्या भयणीन जेजू कडेन मागोवंक सुरू केलें. आनी कितें ताका गरज आसली ताका जाल्या. त्या भावान दिल्ली साक्ष काल भुरगीं नातलें त्या भयणीक जेजू कडेन मागून. ताका सतमात तेल्याचो कोणाचोच नाश जायना नाश जावच्याक. जायना जावच्याक. बगार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. ताका सत मानल्यार तुजो नाश जायना. ताका सत मानिना आनी कोणा कोणा सत मानल्यार व्हडलो सांगला न्ही गे. जो असो म्हणजे अवस्था 3 आनी व्हड 14. जो असो म्हणजे अवस्था 3 आनी व्हड 13. सर्गींत हांव न्हू देवून देवून आयिल्लो मनशा पोत शिवाय हेर कोणी सर्गी कोणी सर्गाक सोडून गेल्लो ना म्हणटा देवाचे उतार. देखून ताका सत माना. तो व्हरता तुका सर्गाक. तो सुवाट सत आनी जिवीत. ताका सत मानतलो कोणूच नाश जावचो ना. कोणूच नाश जावचो ना. हांगा भोवमान सांगता सत माना ताका न्ही जेरीक. देखून हांवें तुमकां दाखलो दिलो. वयल्या वयर काल पोर 4 दिसान म्हाका फोन करून आसा. तुमी काडिनात म्हाका कितें बोब मारताय. त्याच वेळार ताका कितें बोब मारिनाय. हांवें जोर केलें ताका. आनी म्हाका फोन करचें ना. तुमी बऱ्या फोनाक आश येतात. हांव फोन करतल्यांक आनी म्हाका फोन करिनाशें म्हळ्यार असल्या गरजांक जेजूक उलो मार आनी साक्ष दिवंक उडास दवर. कीर्तन 130:9 गुंडायतावन ऐका गुंडायन पडल्याशिवाय तुम्ही बोब मारिनात. देखून गुंडायन पडाजे. गुंडायन पडल्याशिवाय तुम्ही कोणा बोब मारतात न्ही. आतां ऐका कीर्तन 130 ओळी 1. गुंडायतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारता. गुंडायतावन पोंडांत पडल्याशिवाय कोणी बोब मारिना. पोंडांत पडाच. आतां पावस आयलो न्ही पोंड जाता आतां पडतात. सोम्याक उलो मारूंक अवकाशी जाता. सांगता जोड्या बेजार. गुंडायतावन सरेस्परा हांव तुका उलो मारता.
समजालें की गुंडा येता म्हळ्यार कळलें खंयच्याय गुंडेंत तुमी पडल्या रे सोम्याक उलो मार कसली त्या भाव रोणीन त्या सांगलें न्ही कळलें अवघड घडतें आसलें शुअर कितली बरी साक्ष दिली भाव रोणीन थंयसर ऑफशोरांत कितें कसलें व्हडलें अवघड घडचें आसलें सोम्याक उलो मारलो कीर्तन 91:15 आख्खा अंतांत हांव तुका निवारता म्हणटा देवाच्या आख्खा अंतांत हांव तुका निवारता ऐका अवस्वर तुझ्या सगळ्या वाटांनी 15 अवस्वर 91:15 तो म्हाका उलो मारतना जेरीक नाही हांव ताका जाप दितां आंतोनीक या लॉरेसाक या आनी कोणाक जुजेक नाही या सेर्पिनाक या कार्मिनाक नाही हांगा आसले तुमी कोणा उलो मारतात देवाचे उतर सांगता तो म्हाका उलो मारतना म्हाका सरस्पराक उलो मारतना हांव ताका जाप दितां आकांतांत हांव ताचे लागीं आसा तुज्या आकांता वेळा हांव तुजे सवे आसा तुजे लागीं आसा ताका निवारता तुज्या आकांता वेळा हांव तुका निवारता आनी ताका सन्मान करता लांब आवकू दिवन ताका ददोशी करता आनी म्हजे तारण पळोवंक ताका फावो करता सोम्याच्या हातांत पडिल्ले सुरक्षीत लांबावक म्हळ्यार चिंती नाकात काल पेपर पळयतना 98 वर्सांची एकली मेल्या हो लांबावक ते न्ही ससनाक जीवाचें जावन आसा लांबावक आज 10 जाणां उडास येवन दी जिवीत संवसारांत आसतना आपणायलां तेंच जिवीत मुखारी जी मरणा उपरांत तुका ताणें बसयलां तें जिवीत तुवें जोडलां तें जावन आसा लांबावक ससनाक सदांच खाळ सोमी म्हाका हांगासर उगडापें करता तुमी लांबावक म्हणटाना 98 गी अयो 2 मार्क्स काडलेले सेंच्युरी मारतो आसलो ते लांबावक न्ही भाव भयणीनो सोम्या सोमे सदांच खाळ संवसारांत आसता वायटांतल्या विघ्नांतल्या निवारतालो दुश्ट्यांतल्या नश्ट्यांतल्या निवारतालो हेमकोणांतल्या उज्यांतल्या ताका निवारतालो सैतांच्या पासांतल्या घासांतल्या नासांतल्या ताका निवारतालो लांबावक कोणाक जेजूक सत मानतले सो ना संवसो ना वाचतय वळू ताका सत मानतल्या कोणा सोस्सू देखून जेजूक सत मानूंक तुवें क्रिस्तांव जायचे या आनी कोणी जायचे म्हणना देखून तो हांव तुमकां सांगला न्ही हांव काल एकच शिकोवन दिता जेजूक सत माना क्रिस्तांवाक न्ही गांधीजीनी म्हणलें तें हांव क्रिस्तांवाक सत मानिना पूण क्रिस्ताक हांव सत मानता म्हणालो महात्मा गांधी कित्याक देवाचें उतार काण दिता ताजे एकल्याची मात्र सेवा कर तेन्ना तुजी नीत ना भिये नाका नीतीक भिवचीच करना हो नीत करता तो नीत करता मुखार आयच्या वांजेलांत कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक येवना तो तुजी म्हजी आमची झट्टी करूंक जेजू येवना तुजी आनी म्हजी आमची सुटका सोडून दिवच्याक जेजू तुका म्हाका सोडूंक आयला नीत करूंक येवना झट्टी मागीर तो सोडयल्या उपरांत तुका येवंक नाका ताका वळखोंक नाका सत मानूंक नाका मागीर नीत जाताली वयर हांगा तुजी नीत करूंक कोणाक अधिकार ना तुजी नीत करूंक तो संवसाराक येवना पुताक सत मानतल्याची नीत जायना देखून हांव सांगला हांव कितलो फ्री जाला कितलो हाळू जाला सगळ्या बांदपासांतलो हांव तुटला हर एका बांदपासांतलो जेजूक वळखल्या उपरांत तुमची जात कात भास कुळी गुळी आनी घालें पुरो सुटला हांव संवसाराचे खंयच्याच नितीक हांव भियेना ताका वळखल्ल्यांची नीत जायना पूण ताका वळखनातलेल्यांची नीत आज हांगाच जाल्या म्हणटा पळय आयका पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना वय कोण जेजूक सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक जेजूक सत मानिना ह्या कारणापासून ताची नीत जावन गेल्या जाल्या ताची नीत जाल्या झट्टी जाली ताका ताजें जाला फैसल जाला तो खंय वता म्हणलें जाला तो खंय वचून पावता म्हणलें जाला जेजूच्या एकवटांत आसले खंय आसात एकवटांत नातले खंय आसा जाला तें फैसल जाला पूण जेजूच्या एकवटांत आसल्यांची नीतच ना कित्याक सर्गींच्या राज संवसारांत आसतनाच विश्व मेल्ल्या उपरांत विश्व जीव आसतना तसो मेळता जेजूच्या मोगांत हांव रावता
जेजूच्या वेंगे ताव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक पावता. विषय म्हळ्यार वो न्हीद म्हळ्यार ही, समाधान म्हळ्यार ही, एकवट म्हळ्यार वो. आतां सोम्या सोमे मरतना सोम्या सोमे मेल्ल्या उपरांत लिव विथ जीसस, यू विल डाय विथ जीसस, यू विल लिव विथ जीसस. तुवें मागयत म्हाका विशय दिवं सोम्या, तुज्या विशयांत हांव रावंक हांव कशें व्हरता, तुज्या समाधानांत हांव रावंक कशें व्हरता. बेन दिसता न्ही तुमकां? थोड्यांक तमाशे समजून घेया. सोम्याच्या विशयांत आसचें म्हळ्यार, सोम्याच्या सांगात आसचें म्हळ्यार, सोम्यान दिल्लें बासयलें समाधान शांती आपणावची म्हळ्यार ती. विशय आतां जीव आसतना, शांती आतां जीव आसतना, समाधान आतां जीव आसतना, मोग आतां जीव आसतना, परजळ आतां जीव आसतना. देखून भाव भयणीनो, संवसाराक पळोवन शिका नाका, ताका पळोवन शिका. तुज्या संगाता पयल्या वचपान हांवें आयकलें न्ही गी, सोरसपराक कितें जालें तें तिके 12वी वळगी सोरसपर येता, खूब पांतल्यान येता, ताज्या मुखल्यान वता आनी ताज्या बोवारी ताका ताळो आयकता. सोरसपर सोरसपर वो ताळो तुका आनी म्हाका आमकां हर एक घडी आयकूंक जाय. कितें तें? वो ताळो सर्वेस्पर सोरसपर सोरसपर दयाळ आणि काकुलदार देव, दयाळ काकुलदार देव, रागार जावंक तो सावकास, मोगान आणि विश्वासान भरलेलो आनी विश्वासान तो भरलेलो. हें उतार आयको म्हळ्यार तुका हर एक घडी न्ही. देदस्पोर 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 म्हणा नाका, सरस्पर म्हण. देखून ह्या जाग म्हणटा सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. कोण तुमचे सवे आसो? तुमकां आयकता देदस्पोर जावन तुमी आसो म्हणल्यार बरी. सरस्पर आसल्यार देदस्पोर जावची गरज. सम्याच्या एकवटांत आसोंक रावो. आज देव तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता. जेजूक सत मानलेल्या वरवीं एकवट तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा. जेजून बसयलेली शांती समाधान ताका सत मानलेल्या वरवीं, ताका वळख काडल्या वरवीं, ताका आमी खरें स्विकार करून जें कितें तो सांगता तें करून ताका मानवोवचें आमी करून जियेल्ल्या वरवीं हें तुका आनी म्हाका आमकां लाभता. देखून सगळ्यांक कितें फावो जावं दी म्हणून आनी जेची दया म्हाका काकळून आपणाच्या खातीर आमी सर्वांनी आमची सर पातकां ताजे मुखार वळखूंक आमचें तें कालतेपण तशेंच बळेपण तो आमकां दिवन म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. जीवन मुझे सोमिया वो तेरे नाका सोसारिया कोयना जावे करे बलिदान. जीवन मुझे सोमिया म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवें तुमच्या रेखल्याच्या सरगर्जा सवें आनी तुमच्या उदारपणाच्या दाना सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेखे प्रेत्सवाच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्गीच्या बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमोले रक्तान आनी जिवीत दिवच्या तुज्या उतरान तूं आमकां नितळ कर आनी तुका मानवांचें जिवीत जियोंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो
आमच्या खातीर सर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जेत व्हरून पुन्हा जिवंत पंत ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगा ती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता जय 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 ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे एका ताका जय ओ सर्गी तुका जय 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 ओ सर्गी तुका जय बापा खरोच तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दी ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्तुची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्टमरां सोसूंक आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच परी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचनी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत ते वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडास करा बावडताचो गोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता अजिवित सोंडो ही सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगसवतेला म्हाका समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस प्राक्य प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देवपर्जे आसो तुका स्विकार केल्ले सर भावार्थें आसो तुका सत मानतले आसोवें आमकांय सदां काळ तुका सत मानून त्या भावार्थांत आसूंक रावूंक जियोंक आनी त्या प्रिती मोगांत आमी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां शिकय मात्र न्ही पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तशेंच तुज्या इश्टगातींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्ताची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कार मेरे देवाची मे सांगाती भगवान धन्यतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकमनान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पथकां बगोस आनी आमकां तूं तळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सताच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नांतर मरणांतलें सताच्या कोडेपणांतलें मात्रणें आसतना तळण्यांतलें वडण्यांतलें आनी संवसारी आशेंतलें ग्रेसकायांतलें सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय दादोसकाय संपोवनकाय सोंसणीकाय खुशालकाय तशेंच लन्विकाय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग
आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पात आनली तूं सुटय आनी सर आकांत आणले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमेंतिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन जिवंत जेजूची शांती समाधान ताजे दयामय काकळूत सदांच तुमचे सुवें आसूं तुमचे सुवें आसूं एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी सुमी जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जटेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीन भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचें म्हणजे तुजें आनी म्हजें आमचें ताका वळखाल्ल्या सत मानतल्या हर एकल्याचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेक सत मानून तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या पातकां खातीर ताणें रगत वरयला म्हणून तो एकलोच सुमी म्हणून स्विकार करून सत मानून ह्या जेवणांत आमी भाग घेता तर खरेंच आमी सुभागी सुमिया सुमिया, तुमचे तुमचे भितर भितर म्हाका म्हाका पावना, पण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिवितांत सांबाळूं सुमिया तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता सुमिया तुजो मोग करता तुज्या मोगांत हांव जियेता कांतेपणी भक्तीपणी तुज्या सेवेन हांव रावता कांतेपणी भक्तीपणी तुज्या सेवेन हांव रावता आसरो म्हजो आदार म्हजो तूच म्हजो बरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तूच म्हजो बरवसो विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वास्रो विश्वास दवरून धैर्य घेवन म्हाका तुजो सर्वास्रो प्रार्थुया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुज्या मोगान तुवें आमकां एकवटायलाय त्याच पवित्र आत्म्या वरी सतां उगडापी जावन सताची नितीची मोगाची शांतीची आनी समाधानाची वाट तुवें आमकां दाखयल्या ती चलोवंक आनी त्याच वाटेन हेरांनी सलाशें करूंक आमच्या मुखांतर तुजें तेमी साव तूं मुखार सनवरून करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें सर्वेस्पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबाचेर सर तुमच्या गरजांचेर आमी कोणच्या त्या उंड्याचेर सेवच्या उदकाचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर त्या समाचेर आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे